यूथ ऑफ G.S.B मुंबईच्या किंग सर्कल असे G.S.B सेवा मंडळाचे 69th गणेशोत्सव सेलिब्रेशन्स तुम्ही पळयताच. मिगलोट्टू पंडित नरसिंहाचार्य मामस कोडियाल वेंकटरमण देवस्थानाचे तंत्री तशीच आम्ही कसने एक देवाल विषय अशा पुरो विंगड सेलिब्रेशन्स फेस्टिवल्स असताना आचार मामाला वचून तांगेले ओपिनियन तांगेले विषय घेताच. आज ही मुंबईन तांगा गणपती यात्रा रपतान तांगेला एक निंबूक म्हणून लेखता कसं म्हळ्यार आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान चातुर्मास हांगा केलेलंच त्या संदर्भेरी भारी 2 पटी विजृंभणेर जाल्ल्या म्हणून आम्ही ऐकताची. आचार मामा तदन आयला हांगा पळयला तें कशें जाल्लें हांगे ग्राउंडार चातुर्मास करचें म्हळ्यार सुलभ वय तें पुरो हांव आचार मामाला नेमूं आचार मामा तुमी हांगा आशिल्ली त्या संदर्भेरी सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान येताना कशी जाल्ली चातुर्मास कितली जन आशिल्लीची आमगेले देश विदेशा देखून जन कितले आयलीच हांगा. परमपूज्य गुरुवर्यानी हांगा एक चातुर्मास करचे उद्देशूची एक महागणपतीक स्वर्ण किरीट ताका दवरचे उद्देशान 1997 त्या वेळाचेर तो आयोजन केलें. तेन्ना आमगेले हें क्रिडा मंदिरांतू एक ग्राउंड हे अंतू एक ए रामाना एक तांगेलें एक जिम्माचें एक शाला व्यायाम शाल म्हणटाचे आमी तशीच हांगा किंग सर्कल म्हूण सांगून आमगेलें G.S.B स्पोर्ट्स क्लब हे दोनी एक वास्तू म्हळ्यार कमेंट बुकींग एक विशेष जावन आशिल्लो वास्तू आशिल्लो हांगा. तेन्ना G.S.B सभांतू स्वाम्याक राबच्यो आवास वेवस्था थंयची ताका कंपार्टमेंट करून तांदू लागीं स्वाम्यान राबचें मदीं तांगेले देव दवरचें जागो विशेष जावन सांगता जाल्यार त्या काळाक 4 मठां स्वामी ते ओट भितर स्वाम्याले अंत भितर एक ओकेशना भितर तेची वेळाचेर हांगा गोकर मठा स्वामी काशी मठा स्वामी कवळे मठा स्वामी हांणी आमगेले व्हड स्वामी मेळो आयलेच. चातुर्मास जाता रे ते तांगेले कालांतूच तांणी चातुर्मास उठयतरी हांगा तें एक मेळ्ळेलें एक इवेंट दिसता. तशी 1997 आमी तरी एक पंता तशींच 2004 आमी तरी आमगेले गणेशोत्सवाचे 50 वर्स अशी दोनूय सेलिब्रेशनां सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान हांगा आसून मुक्काम घेवन चातुर्मासू त्या वर्सा हांगा केलेलो तांणी क्रिडा मंदिराचें त्या हॉला भितर तांणी देवाक आनी घेवन एक गणपती पळोवचे खातीर जावन एक 2 म्हयने हांगाचे ग्राउंडार राबून केन्ना तो गणपती लेपू प्रारंभ जाता नागरपंचमी दिसा माधवेन स्वाम्याले खंयची पुण्यतिथी आनी त्या वेळाचेर आचरण जावचें तसले एक काल तो एक व्हड एक सौभाग्य आमगेलें सगळे समाजाक ते कडच्यान माधवेन स्वाम्याले प्रसाद हाडचो आनी गणपती प्रारंभ करचे मान न्ही प्रसाद हाडटनाची ते गणपतीला एक रूपरेशा म्हणून एक येवका जाल्यार एक 7 दिवस पुणे वता. ते 7 दिवस निरंतर माधवेन स्वाम्याल वंदावना येद्राक सप्ताह भजन चलता. सगळे मुंबई महानगराचे प्रति एक प्रांत्या दाखून जायत आसपासा प्रांत्याच्यान पुराच्यान फूड दाखून ते येवन माधवेन स्वाम्याल वंदावना येद्राक एक सप्ताह चलचे आसा. मुंबईंत सप्त म्हळ्यार अत्यंत श्रेष्ठ ते वारकरी संप्रदाय जायत नावे दिंडी जायत ही आनीकय जिवंती आमगेले समाजाच्यान दवरलेली सुरेख बॉम्बेंत असलें एक कालाचेरीची तो तागेले सर्व सौष्ठव म्हणटाचे देहाची आकृती जायत तागे स्वरूप गुण औदार्य इत्यादी पुरे घेवन छंद जावन मोडून येता. तें पुरे काम जातना एक दैव संकल्प म्हळ्यार आमगेलो समाज स्वाम्यालागी बैसून थंय नकून एक आराधना प्रारंभ करता हांगा गणपती मातयेन लेपून तो पूर्ण जावचा वता. अंतू गकारादी 5 म्हणून एक विशेष एक कल्पना करता आमी तांतू एक भगवद गीता म्हणून तशींच गाय गो म्हणून तशींच गुरू म्हणून एक अंत भितर गणपती आनी आमगेली पवित्र गंगा अशी एक 5 गकारान देखून प्रारंभ जावचे विशयांत आमगेले गौड सारस्वत समाज ताका वस्त जावन आशिल्लें मान दिता. तसलें आमगेले परमाचार्य श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी
आतां 50 वर्स पूर्ण जाली म्हळ्यार ते सोहाळ्यांतू तांणी दोनी चातुर्मास केलेलो. 1997 भितर स्वाम्यालें तांगेलें एक बर्थ एक सेलिब्रेशन म्हळ्या वरीची सांगून घेतिल्लें तें स्वाम्यालें बर्थ हें जातना 1926 टक्क समजावन पूर्ण जालें स्वाम्यालें 70 वर्स चिल्लरेचे आजी खातीर जावन म्हळ्या वरीची हांगा स्वाम्यालें दिव्य उपस्थितीचेर स्वर्णमय जावन आशिल्लें तें किरीट ते देवाक अर्पण केलेलें वर्स. आनी आचार्य माम कसं म्हळ्यार तुमी हें पुरा विशय उलयतना नेक्स्ट जनरेशनाक कळका जाल्यार हें पुरा डॉक्युमेंट जेवका आमगेले आतां इंटरनेटार घाल्ल्यार आमकां मेळका सुधींद्र स्वामी कदान चातुर्मास केल्ले कशें जाल्लें म्हूण तुमी एक ताका प्रयत्न करका म्हणून यूथ ऑफ GSB तर्फेन आमी सांगचें इतें म्हणटात. खंडीत म्हगेलो सहकार आसा. म्हगेलें शिक्षण जालेलेंची सुधींद्र स्वाम्याल्या अनुग्रहान तशें करून म्हगेलें जेव कसलें आसा वय म्हूण जाल्यार म्हाका देवान दिला वय म्हूण जाल्यार हें सुधींद्र स्वाम्याल्या अनुग्रहान मेळ्ळें. तशें करून सुधींद्र स्वाम्यान दिलां म्हळ्यार खंय न करून म्हळ्यार समाजाच्या आनी तांगेले चरणाचेर येवन अर्पण केलेलें काणी कसं आसा ताजेर तांणी म्हाका शिकोवन राबयलां. तशें करून म्हगेलें अंत भितर आसूचें स्वाम्यान दिलेलो प्रसाद तो स्वाम्यान दिलेलो अनुग्रह स्वाम्याक आमगेले समाजा दाखोवन कशें की तांणी तांगेलें तें हे प्रितीन काणीक इत्यादी अर्पण केलेलें आसा ताजें खंडीत म्हाका ऋण आसा. खंडीत तुमी प्रयत्न मुखार सिया म्हगेले संबंदीत कसं जावं ताका तें खंडीत हांव करच्या ताका तयार आसा. धन्यवाद आचार्य माम उलयले खातीर थँक्यू.